सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांजुआं परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया जुआं सो शुभ वर्तमान अवस्वर 20:19-31 पर्यंत St. John's Gospel chapter 20 and verses 19 to 31. जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा त्या सायतारा सांजेर जुदेवांच्या अभियान शिस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले तो जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें सोम्याक देखता शीस संतोशान भरले परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक कोणाची पातकां तुमी बक्षिता तीं बक्षतलीं जांची पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशिनात 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगात नाचलेलो आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें पूण तोमासान तांकां जाप दिली ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना 8 दीस उतरले शिस परत्यान घरा भितर आसले तोमासी तांचे सांगत आसलो दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान तो तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही पळयनासतना सत मानतात ते कितले भागी देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता बेविश्वासी जायनाका बगा सतमान पळयनासतना सत मानतले कितले भागी कारण जेजूक सत मानतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो दोग जाण इश्ट आसले एल्लान्ना आनी मल्लान्ना एक दीस म्हणाले या रानाक या आनी लांकूड हाडया म्हणून कुराड काडून दोगी बाय सरले पण रानान पावतना एकलो आनी एकल्या म्हणा लागलो कोण पळय चड लांकूड कातरता ताका कोणें उणें कातरलां तें सकड लांकूड ताजें जाता म्हणून एक शर्त तांचे उणें कातरल्याची सर लांकडां चड कातरलेल्याक म्हणून तशें म्हणटा दोगांनी सुरू केलें लांकूड कातरूंक कातरता एल्लान्नाय कातरता मल्लान्नाय कातरतात दोगी कातरतना एल्लानो जोरान भरान आनी घालें आमसोरान म्हणल्यार बरें कातर नासा मागीर इल्लें कातरण येवन पळयता वो कितें मल्लाना कातरता गी कितें करता गी म्हणून वो बसला आनी बरें करून उदक पियेता पण मल्लाना ओ उदक पिवंक सोडया काय म्हणून वो एल्लाना गेलो आनी परतून कातरूंक सुरू केलें आनी सुमार कातरल्या उपरांत परतून वो मल्लाना कितें करता म्हणून पळया म्हणटना वो मल्लाना बसला आनी बरें करून तिंडी खाता मात्र न्ही तो अशें ताका तिंडी खावंक सोडया म्हणून परतून एल्लाना गेलो आनी परतून कातरूंक सुरू केलें आपणाक चड कातरल्यार मल्लानाचें पुरें कातरल्यार म्हाका मेळटा म्हणून कातरूंक सुरू केलें आनी हांगा परतून कातरून येवन पळयता मल्लाना बरें करून न्हीद काडटा अरे आपूण इतलें कातरल्यार वो हांगा बसून उदक पियेता तिंडी खाता विशव घेता म्हणून वेळ जालो एल्लानान पुरें कातरलें लांकूड ओट्टू घालें आनी मल्लानानी कातरलें ओट्टू घालें पळयतना कितें पळयतालो एल्लाना मल्लानान एल्लानावरनी चड कातरलां मल्लानान एल्लानावरनी चड कातरलां हें कशें हांव हांगा एक घडी उदक पिवंक सयत हांव रावूंक ना इल्लें जेवंक खावंक सयत हांव रावूंक ना मात इल्लो विशव सयत हांवें घेवंक ना म्हज्या वरनी चड ह्या मल्लानान कशें कातरलें
मल्लाना कडेन वचून विचारलें न्हय सायबा येवन तीन पळयतना तूं बसून आसले उदक पिवन आसले थिंडी खावन आसले नाजाल्यार विशय घेवन आसले म्हजे वनी सट तुवें कशें खातरलें हांव बसून नातल्लो उदक पिवन नातल्लो थिंडी खावन नातल्लो तुवें म्हाका बसले मात पळयलें हांव बसतना म्हजी कुराड पाजून आसलो हांव म्हजी कुराड पाजून आसलो मदें मदें येवन हांव कितें करतालो येवन म्हजी कुराड पाजतलो देखून पाजल्या कुराडेन म्हाका कितें करूंक साध्य जालें वेगी वेगी खात्रूंक साध्य जालें म्हणालो तुमी तुमची कुराड पाजल्या गी म्हणल्यार तुमकां विचारा तुमी तुमची कुराड पाजल्या की तुमकां विचारा देवाचे उतार कितें म्हणटा कीर्तन 120:7 ओळ 4 या 3 ओळ 3 कितें म्हणटा सकाळी फुडें तुमी उठशात सकाळी फुडें तुमी उठशात सकाळी फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेशात गाम पिळून दिसपट्टो ग्रास तुमी जोडशात तरी सगळे व्यर्थ कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर न्हिदेन तें दिता इश्टांक सर्वेस्पोर न्हिदेल्या कडेन दिता देखून न्हिदोन तूं रावा नाकात न्हिदेल्या कडेन दिता म्हणून उडोल बाबा विक्रमान सांगला न्ही न्हिदल्यार वण्णी न्हिदोन आयकल्यार वण्णी तुजे खाळी नितळ आसल्या पुरो मन नितळ आसल्या पुरो म्हणून तशें मन आनी काळजां नितळ दवरून न्हिदा नाकात सारकें आयका ना जाल्यार तुमी येल्ला ना बरी जावंक आसात मदें मदें उठोवन पाजूंक आसा तुजी आनी म्हजी आमची कुराड आतां पांचशें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तुमकां समजतलें आतां तुमकांच पळया न्ही संवसारांत मनीस दीस रात वावुरता आनी हांगासर आमी वावुरता एक वावर न्ही जायतो वावर आमी करनत आसा तरी आमकां पुरो आसना तुमी थोडे कांय एकच सेवा आसा हांगा ती एक सेवा करून तुमकां पुरो जाता हांगा उरल्या पुऱ्या सेवेंत आमी आसा सूर सेवा करनी आमकां पुरो जायना कारण कितें जाणा तें तुमी कारण कितें जाणा तें तुमी तुमची कुराड पाजूंक ना आनी कोण अशें सगळीं कामां करूंक शकतात आनी तांची कुराड पाजल्या आतां कुराड पाजची म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तुमकां समजायचें हो कितें आज कुराड आनी मोसू घेवन आयला आज म्हळ्यार सत्य कितें भाव भयणीनो आतां कितें आयकलें तुमी सकाळी फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेशात गाम पिळून दिसपट्टो ग्रास तुमी जोडशात तरी सगळे व्यर्थ कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर न्हिदेन तें दिता ताच्या इश्टांक कोणाच्या इश्टांक सरस्वतीचे इश्ट म्हळ्यार कितें जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता जेजू म्हजो इश्ट दुकान पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुकांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट सगळ्या काळजान हांव करता सगळ्या मनान हांव ताका सगळ्या सक्तेन हांव ताका नावाडटा सगळ्या आत्म्यान हांव ताका दिन वाचता जेन्ना शिसांनी तांची कुराड पाजूंक ना ते भियान खावजेन किळ घालन कुडान ते भितर आसले कांय करूंक शकनातले जेन्ना शिसांक जेजूचो सांगात नातलो ते शीस भियान खावजेन आमी आयकता आयच्या शुभ वर्तमानांत आयका जो सुवांजला वचो 20 आनी 19 जॉन 20:19 जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा त्या सायतारा सांजेर सुदेवाच्या बियान शिस्तारां दापून देखून सांगलें जेन्ना जेजू तुजे सवेन आनी तूं जेजू सवेन आनी तुका भिरांत जुदेवांची भिरांत वडिलांची भिरांत पदवेदारांची भिरांत आनी कोणाची भिरांत सोरांची भिरांत दुस्मानाची भिरांत हाची ताची हांची तांची भिरांत आज जेजू तुजे सवय नातल्या तुका भिरांत आनी कोणा सवय जेजू आसा आनी कोण जेजू सवय आसा ताका भिरांत बेंबिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य देता म्हजो जेजू
जेजू मोजे सांगाता सदांचा आसा जेजू मोज्या गजान म्हाका पावता जेजू मोजे सांगाता सदांचा आसा जेजू मोज्या गजान म्हाका देखून तूं कितलो वावर करूंक शकताय संतोषान उल्हासान मोगा मायपासान सुटसुड्यान उर्बेन उमेदीन तूं कितलो वावर करूंक शकताय तें कोणाचेर वंदून आसा जेजूचेर वंदून आसा न्ही जेजूक तुवें वळखल्यार जेजूक तुवें आपणायल्यार जेजू सवें तूं एकवटल्यार आनी जेजू तुजे सवें एकवटला जाल्यार हें सकड साध्य जाता जेन्ना जेजू तांच्या जिवितांत नातलो कितें केलें तांणी जुदेवांच्या भियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले भितर आशिल्ले कुडांत आशिल्ले काळोखांत आशिल्ले लिपोवन आशिल्ले आज तूं लिपोवन आसाय गी काळोखांत आसाय गी दारान दांपून आसाय गी हाच्या ताज्यांच्या भियान भायर येनाशें सुटसुडीत जावन काम वावर करिनाशें खंय कोणशान पडोवन आसाय गी म्हणलें उतार आज भाव म्हण इतलें उतार आयकल्या पर्यंत दिसता 3 जाणां तुमी भियान जिवन आसात आनी तुमकां उक्तान सांगता जेन्ना आमी सूख करता तेन्ना आमकां भिरांत आनी हांगा मागण्यांत आसलीं थोडीं लिपोवन ती पळय दुसरे कडेन वेताना भाद्राबाक म्हूण सांगा नाकात अर्थ कितें तूं आदारताय सूख सोरयां तूं येताय सोरयां तूं काम करताय ही सूख तूं आदारता तुका भिरांत पण हांगा जेजूका वळखलां धैर्यान तूं जेजूक साक्ष दिताय हाजे मुखार ताजे मुखार हांचे मुखार तांचे मुखार आनी हांगासर म्हाका जेजूची वळख जाली जेजूच्या एकवटांत हांव आसा जेजूच्या मोगांत हांव आसा जेजूच्या उजवाडांत हांव आसा जेजू घट्ट धरण आसा म्हणून तूं सांगूंक खुशी व्हरताय तर कोणाचें भें तुका आपालिपा भियान जेजूक वळखलो भाव भयणीनो सोरयां कांय करूंक वचना लिपोवन कामां करिना म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करना पयस करना घट्ट धरता धैर्य देता बळ दिता सांबाळता जिवीत म्हजें तुमचें जिवीत कित्याक सुफळ जायना कित्याक देश सणला धैर्य दिता बळ दिता जिवीत म्हजें सुफळ करता म्हणून त्या जिविताक सुफळ जिविताक कित्याक आमी साक्ष जावं न्हू जायतीं जाणां आमी कितल्या वर्सां जावन आमी देवाचें उतर आयकोन आसा आमचो भावार्थ जेजू तें आनीक घट जावं ना भाव भयणीन आमी भावार्थ म्हणटा पूण आमचो भावार्थ जेजू तें आनीक घट जावं ना हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां पयल्या वाचपांत आमकां आयकोंक मेळटलें भावार्थ्यांचो मेळ म्हळ्यार आमी गुंडाळ्यान नियाळ करतना कळटलें तुका खरेंच जेजू तें भावार्थ आसा जाल्यार भाव भयणीन कसलें बें भिरांत कावजेनी आकांत ल जावं मर्याद उणेपण या कोणायची कितें म्हणटात बुट्टी चाकरी करची गरज ना कोणाक हांगा तुमकां बुट्टी चाकरी करूंक दिला हांगा सांगा बुट्टी चाकरी म्हळ्यार कळटा तुमकां गुलामगिरी बुट्टी चाकरी असं कोणी करनासात गी जें कितें हांव करता सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सांगात गावया सर्व मेळून वावुया दुनिया देवा सर्वेस्पराक रोया सांगात गावया सर्व मेळून वावुया दुनिया देवा सर्वेस्पराक नास खरेंच तूं जेजूक वळखा लायकी जेजूक धन रावू लायकी जेजू एकवटांत आसाय गी म्हणल्यार सवाल हांगा शीस नात देखून जुदेवांच्या भियान ते लिपोवन रावल्यात
पण लिपोन रावलेल्याक कितें जाता पळयांनी जेजू सोदून येता न्ही. तवळ जेजू तांचे मोदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. जेजू येताना कितें घेवन येता. जेजू तुज्या जिवितांत आयला तर आनी येताना कितें घेवन येता. ते थोड्यांची शांती खंय गेल्या. थोड्यांची शांती खंय गेल्या. कोणी कसो आसूं दी, तुजो घोव तसो आसूं दी, तुजे पूत तशें आसूं दी, तुजी बायल अशी आसूं दी, जेजू तुज्या जिवितांत आयला तर तुजी शांती खंय गेल्या. आमी कोणा कोणाचेर उनून आसा न्ही आमच्या शांती खातीर, समाधाना खातीर. आज आमी सवालां विचारीची. हांव कितलो बिजुडू जाला. कित्याक म्हाका बैलेचें बे, घोवाचें बे, पुताचें बे, दुवेचें बे. कित्याक म्हळ्यार जेजूक तुमी घट्ट धरून रावूंक ना. हाचे पयलीं तुमकां दाखलो दिल्लो न्ही. घोव आसा थंय गल्फांत, बायल आसा हांगा मागण्यांत. आनी घोवाक कळ्ळें हांगा मागण्याक येता म्हणून. ताणें सांगलें तूं मागण्याक गेल्यार हांव तुका डायवोर्स दिता. तुवें डायवोर्स दिल्यार वण्णी हांव जेजू घट्ट धरता म्हणाली ती. कित्याक येताना तुका घेवन येवंक ना. हांव येताना तुका हांव घेवन वचना. जेजूच्या एकवटान नातले कित्याक जाय तुका आनी म्हाका आमकां. जावं दी तुजो घोव, जावं दी तुजी बायल, जावं दी तुजी भुरगीं. हांव सदां सांगता जेजूच्या एकवटान नातले कित्याक जाय तुका आनी म्हाका आमकां. तितलो त्याग ना तुमचो. तितलो त्याग तुमचो ना. जेजून तो त्याग करूंक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन दिला. लुकास वांजेला वचवर 14:25 हांवें जायते फावटी देवाच्या उतर काण दिलां तुमकां. आवयक, बापायक, भावाक, भयणीक, बायलेक, भुरग्यांक. ऐका, कोणाक सोडूं ना जेजून. एक दीस लोकांचे वोट जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले. तवळ पाटी घुंवन तांकां तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक, बायलेक भुरग्यांक, भावांक भयणीक आनी आपणाकच पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. शीस घे म्हणलें सवाल. खरेंच सांग जेजूक धन रावला गी म्हणलें सवाल. कालच्या शिकवणेंत सांगलें सकट गेले फाटल्या पांयानच. तुमी वेतात की म्हणटा सिमा कितें म्हणालो कोणा सरशी वेचें. तुजे कडेन आसात. गोवान बायले सरशी गेल्या जिविताचें आसा गे उतरां. ह्या बायलेन गोवा सरशी गेल्या जिविताची उतरां आसात गे. ह्या भुरग्यांनी आवय बापाय सरशी गेल्या जिविताची उतरां आसात गे. सांगा खंय आसात. कोणा सरशी आयल्यार. देखून जिवीत जोडूंक वाट उक्ती जाल्या पूण आमी तें वाट चलना आपणायना. ह्या शिसां बरी भियान. आज हांव कित्याक तुमकां देवाची उतर दिता. तुमचें थंय आसलें बें आसलें खाडा. आनी जेजू शांती घेवन येताना भंय उरना. जेजू उजवाड जावन येताना काळोख उरना. जेजू धैर्य जावन येताना खंयचीच लज हांव उरना. देखून जेजू कितें म्हणाल शांती तुमकां. जशें इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. तत्सो म्हणून दाखयलें ताणें. आज आमी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत जेजूस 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 म्हणून ताका वळखुच्या बदलाक देखून ताका सिसांकी ताणें हात दाखयचे पडले, कडवळी दाखयचे पडले. नाजाल्यार तांकां विश्वास ना, भावार्थ ना. कित्याक तो मेला. कालच्या शिकवणें सांगलें तो मेला देखून गेला देखून काल हे बैसरले खंय मासले धरूंक. हांवूच तो म्हणून सांगचे खातीर आज हर एकल्याक जेजू येवन सांगता हांवूच तो. तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक हांवूच तो. आनी त्या दळा सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले. के दळा तुमकां आनी संतोष ना. कित्याक तुमी सोम्याक थोड्यांक आनी संतोष ना. थोड्यांक थंय संतोष म्हणलो कांयच दिसना. कित्याक फिक्स्ड डिपॉझिटान दवरला गे. सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले. सोम्याक देखतस संतोष उक्कुत्ते संतोष उक्कुत्ते
ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. ಹಾಲೆಲೂಯ, ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ. संतोष उक्के काही आमचे उक्कुत्ते काही दिसाना उमाळचो. संतोष उमाळचो दिसाना आमची पोराय तोंडा कार्बन कॉपी जाल्यांत, झेरॉक्स कॉपी जाल्यांत. झेरॉक्स कॉपी तुमची आसली पळयल्या तुमी. जेजूक पळयत आसशीस संतोषान भरले. देखून पावलान सांगला न्ही पिलिपिकारां बरोवन संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता पिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 4. सोम्या ते सदांच तुम्ही संतोष पावा. सोम्या सवें तुमी आसा जाल्यार सोम्या सवें जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. सोम्या सवें जियेतेल देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. हांगा सांपाल कितें म्हणटा पिलिपिकारां बरोवन सोम्या ते सदांच तुम्ही संतोष पावा. सोमी तुजे सवें आसा जाल्यार तूं सोम्या सवें आसा जाल्यार केन्नाय संतोष. कोणी आसोन दित वचोन दीत कांय फरक पडना. हे काल सांगचे मात न्ही 30 वर्सां हांव न्हू हांव घट्ट सांगतो. कोणी आसोन दित या वचोन दित येवन दित या रावोन दित ना काय म्हणून कोणाक वत्ता येना. कोण म्हजे सवें आसा? जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावत. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांग. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना. देखून सांगला न्ही एक सुरपण बगाना केदीन जावं सोनो. म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेवचो ना. एक सुरपण बगाना निराश केदीन जावचो ना. म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेवचो ना. आसा जाल्यार दाखया तुमच्या तोंडार संतोषाच्या उल्हासाच्या उमाळ्यांनी. कांतार हांवें बरीं केल्यां तर तुमकां बरीं म्हणूंक येतात. देखून जेजू कोणा तें आसा ती आनी एकल्या मेळटाना शांती तुजे सवय आसूं. शालोम चालो होम न्ही. थोड्या रितीर जाली चालो होम मागीर भायर येता न्हू कोणाच्या तोंडार हांसो ना. आतां बाबा गुम्माडात पळय. हांव तुका लोप काडन म्हजे कुर्ता घालून येताना म्हाकाच वळखना आनी वळख जाल्यार खंय शालोम चालो होम. आका बावार्थ म्हणनात. आका सोम्या सवें तूं जिवीत जोडलाय म्हणनात. वडो तुमी पळय जाले हांगा बाबा विजयक. अरे कांतार म्हणटा कसो तो हलतलो दलतलो कसलो उडकी मारतलो कसो नाचतलो वय मू. गायना ती गायतली जाल्यार एक्शन हांगा आसलें. आनी आमचे दोगांय म्हणटा दिवसानुसारान म्हणटा तूं अशेंच वर एक शुक्रार शेनवार आमी अशेंच एक वर गायन करनत संतोशान देवाची स्तुती करनत अर्गां दिवया म्हणून बरें आसा. तांणी अर्गां दिल्ल्या बरी हांगा बाबा विजयानी तिका तो संतोष तुमच्या मुखार दवरलेल्या बरी हांगा आसले हांवें तुवें आमी तो संतोष काले बायल्यान मात्र न्ही. संतोशान सौम्य आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या. संतोशान सौम्य आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या. स्वागत करता गितां गायता तुका वंदिता. उपकार मागता करपा जोडता तूं खाना वाडटा. स्वागत करता गितां गायता तुका वंदिता. उपकार मागता करपा जोडता तूं खाना वाडटा. खाली आमच्या शिकवण्या वेळार मात न्ही उर्बा. तुम्ही मागताना उर्बा आसा. तुम्ही गायताना उर्बा आसाजे. तुम्ही कितें वावर करताना उर्बा आसाजे. तुम्ही जेवणाक वेताना आसले ती उर्बा हांगा भितर कित्याक ना आसतात बळ्या. ती प्लेट काडून घेवन बरें जेवताना आसली उर्बा
हांव थंय सकला देंवन येताना पळयची सगळ्यांची तोंडां फुल्लुल्लीं आसात गुलाब फुल्लुल्या बरी पूण तिशीन वेताना पळय बोंगे मात्र आसतात तिशीन वेताना गुलाबाचे बोंगे पूण देंवन येताना फाटीं प्लेटी खाली जाताना फुल्लुल्ले गुलाब म्हळ्यार हांगा भरलां हांगा भरिल्ल्या बरी काळजां आमची कित्याक भरनात मोणां आमची कित्याक भरनात काळजांत कितें भराचें मोग मैपा शांती समाधान संतोष उल्हास वय मू मोणांत कितें भराचें ती सर्गीची जाणवाय भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास आनी तें सकट भरलां जाल्यार मात कुडींत उक्कुत्ते उक्कुत्ते आवाग मात्र उक्कुत्ते ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ಕುಗ್ಗುತ್ತೆ ಕುಗ್ಗುತ್ತೆ हाजे पयलीं कितले पुढे सांगलां तुमी क्रिस्तांवांक तुमकां सोडका मेळ्ळ्या तर तुमी तुमच्या तोंडार दाखया म्हणालो निशे जर्मन फिलोसॉफर आमी जिवनपणाची भुरगीं आमी जिवन जाल्यार जेजू सवेन जिवनची भुरगीं भावां भयणीं देखून जीव आसला आनी जिवीत आसा म्हण दाखयचें आनी केदार तांकां लाभलें जेजू येवन तांचे मुखार उबो रावलेल्या वेळार सोम्याक देखतस शी संतोषान बदले ते सोम्याक एक फावटी पळयल्या पुरो गे सोम्याक काय एक घडी पळयल्या पुरो काल शुक्रार आयल्या वेळार शनिवार आयल्या वेळार दाविदान कितें केल्लें एक्ट्स चॅप्टर 2 वर्स 25 दाविदान कितें केल्लें धर्मताच्या कृत्यां 2:25 ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो सदांच ताणें दोळ्या मुखार कोणाक दवरलो काल हांवें सांगलें म्हज्या शिकवणेंत दितेल्याक घट्ट धरा न्ही दिल्ली वस्तू न्ही दितेल्याक घट्ट धरा देखून सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो म्हणालो तो आनी तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदीच हालचो ना दलचो ना भियोंचो ना सोम्याक पळयतच ते संतोसले परतून तो संतोष उरोवच्या खातीर हें गरजेचें मुखलें उतार गरजेचें वो संतोष तुका मेळिल्लो ही शांती तुका लाभल्ली ही कृपा तुवें जोडिल्ली ही बॉक्सांनी तुका दिल्लें तें तुवें सांबाळच्या खातीर आतां कितें गरजेचें परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां ती शांती तुमचे सवय आसा जय तर जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्मा तुजे तें आसल्यार मात्र संतोष तुजे सवय ही शांती तुजे सवय समाधान तुजे सवय उल्हास तुजे तें मोग तुजे सवय मैपास तुजे सवय जाणवाय तुजे सवय उर्बा तुजे सवय उमेद तुजे सवय जिवीत तुजे सवय हो पवित्र आत्मा तुजे सवय आसा तर मात्र पवित्र आत्म्याची फळां कितें हे पटी वाचून काड गलात घरां पहिल्या पत्रां 5:22 पवित्र आत्म्याची फळां कितें पळया पवित्र आत्मा तुजें तें आसा म्हणल्यार संकेत काल एक साक्ष दिल्ले आसा न्हू तुजें तें पवित्र आत्मा ना भियेनाकात साक्ष आसा बारपटी युट्यूबार येजे म्हजें नांव युट्यूबार म्हाका सगळ्यांनी वळखा जे म्हणून साक्ष दितात ती साक्ष न्ही साक्ष तूं कोणाक मेळ्ळ्यार तूं कितें आबयतलो सुटसुटीत तूं कितलो आबयतलो गणगणीत तूं कितलो आबयतलो संतोष भरीत तूं कितें आबयतलो मैपासी तूं कितलो आबयतलो मोगाळ ही साक्ष आतां ऐका पूण आत्म्याचें फळ हें मोग संतोष समाधान सोंसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वदमन हें सगळें एका घडयेक न्ही काल एका घडये वाचून काडटा पर्यंत मात्र सांगा देखून ताणें सांगलें पुर्रासन बगाना आळसाय म्हाका धरिनो पवित्र आत्मा करपा देता सेवा करताना पुर्रासन बगाना आळसाय म्हाका धरिनो पवित्र आत्मा करपा दिता सेवा करताना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरज
देखून जेजून म्हळें गेया पवित्रात्म्याक अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास श्वास सोडलो. सोडलो आनी म्हळें गेया पवित्रात्म्याक कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतली. आतां उल्हास ना म्हणल्यार अर्थ कितें? कोण पातकांत आसा ताजे ते उल्हास ना. पळया मनशाक कोणीय मनीस पाताक आदारलेलो पण ताज्या तोंडार परजळ ना, ताज्या तोंडार संतोष ना, ताज्या तोंडार खंडीच मोग ना, मैपास ना. वैज्ञानीक पळया तुमी. खाली तुमची पातकां कुमसारांत उसान सांगल्या मात कळटात म्हणजे चिंती नाकात. पाताक आदारलेल्या मनशाक दुसऱ्या घडयेत ताज्या तोंडारच कळटा. पातका वरी तुवें शांती वगडायली, मोग वगडायलोय, मैपास वगडायले, कुरपा वगडायले, देवाचो सांगात वगडायलो, देवाचो हजरपण वगडायले म्हणून. स्वराक सोरुल्लो तूं जोप आयकोण्या तुमी. स्वराक सोरुल्लो तूं जोप. जोप म्हळ्यार कितें? परत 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 तुज्या कांत येता कांत येता कांतवनी कांतवनी. देखून तांकां जेजू म्हणटा पवित्रात्म्याक तुमी आपणायला तर कितें करतात? कोणाची पातकां तुमी बक्षितात. तुमी पातकां काडून भोवानांत भाव भयणी आची ताची आंची तांची पातकां काडून भोवानांत मोतींत आनी ती बक्षतली. ती बक्षतली. जांची पातकां तुमी बक्षिनात आनी कोण पळय आनी धारून जावन आसात तांकां सैतानाच्या कशें पळय पावलान न्ही कोणाक? अल्संद्राक आनी तांकां सैतानाच्या ताब्यान केल्लें. कोणाची पातकां तुमी बक्षिनात ती बक्षाची नात म्हळ्यार अर्थ कितें? जेतना तुजें तें पवित्रत्व ना ती पातकाची कांतवणी काणयोन तूं बसताय, पातकाचें वजें काणयोन तूं बसताय. आतां पातकां बक्षल्यान म्हळ्यार कितें? कोणें बक्षुंची तुजी म्हजी आमची पातकां? पातकां तावन सुटका देव संवसाराक आयलो, पातकां तावन सुटका देव संवसाराक आयलो, सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो, सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया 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 हालेलुया. पातकां बक्षुंची कोणें? पवित्रात्म तुजें तें हेजें जाल्यार तुजीं पातकां बक्षाल्या उपरांतच ताजो मोग करतना जेजो मोग करतना ताजे उपादेश पाळतना जेजून म्हणूंक ना जोन संवंजेला 14:15 जॉन 14:15 तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे उपादेश. आतां उपादेश पाळचे म्हळ्यार पातकां आदारची वय मू न्ही पातकां सांडची. जेजो उपादेश पाळचे म्हळ्यार पातकां सांडची. ताजो मोग करचो म्हळ्यार ताजी खुशी पाळची. ताका कितें पसंद आसा तें मात्र करचें. आनी तें जाल्यार कितें जाता? तो आमचे थंय आमी तांचे थंय ताजे थंय तेत्ता वाचून काड. पयलें 15 मागीर उपरांत 23. तुमी म्हजो मोग करतात. तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटे. म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात. 23वी वळ. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा. उतार पाळचे म्हळ्यार पाताक आदारचें गी. देवाचे उतार आव्हान तूं आमी कशें आमकां आयको मेळटा, कशें तें बरयलां, कशें तें आमी पाळटा, आमी पातकां आदारता गी. देवाचे उतार आमकां नितळ करता, सवरता, बेंडटा आनी आमकां परत्यान परिशुद्ध करून जेचे एकवटान धाडटा वय मू. देखून तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता. बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचे शिंव ताचे थंय वस्ती करता. आतां बापान आनी पुतान तुजे थंय वस्ती करची जाल्यार तुजे थंय पाताक आसल्यार देव येवन वस्ती करताय. पाताक आसल्या कडेन पवित्रपण आसाय. पवित्रात्मा तुजे थंय येताना आपशेंत पातकाची कांतवणी ना, पाताक आदारची ओडणी ना, पातकाच्यो समयो यो ताळण्यो तुका येनात. जर ते पवित्रात्मा कितें स्वनियंत्रण म्हणून आयकलें मग पवित्रात्मा तुका कितें करता? ताळण्यो आयिल्ल्या वेळार स्वनियंत्रण हाडटा. स्वनियंत्रण म्हळ्यार कितें? सेल्फ कंट्रोल म्हणटा आमी. आतां साबार जाण आसा तुमकां सेल्फ कंट्रोल ना. तुमी एका शॉपिंगाक गेल्या वेळार नाका जाल्लें तुमी कान घेतात. सेल्फ कंट्रोल आसलें हें हांव पळयता वय पूण म्हाका गरज ना, हांव कान घेना. आज तुमकां सेल्फ कंट्रोल आसा गी ना गे म्हणलें हांव तुवें एखादच कळटा. जेन्ना तुमी कितें खाण घेतात तुमी गेले आतां शॉपाक खाण घेवंक एक वस्तू तें पळयलें पुरा खाण घेवन येतात.
जायचे तुमकां एक टी शर्ट थंय येताना तुमकां जबार टी शर्टां दाखयतात, सबार कलराची दाखयतात, सबार सायजाची दाखयतात, सबार खंयचे म्हणटात नमने नमनेची दाखयतात. तुका जालें एक, बायल म्हणटा ना हें बरें आसा तें काण गे, आनी एकलो कोण सायड तें आनीक बरें आसा तें काण गे. एक काणयेच्या जाग्यार कितली काणी येतात? ह्या कलराची एक जाल्यार ह्या सायजाची एक, ह्या डिझायनाची एक, आनी एका कलराची. आज भाव म्हण सबार जाण आमकां स्वनियंत्रण ना, देखून आमकां नाका जाल्लें आमी पुराय पुंजोवन दवरता. मागीर आमकां कळटा गरज आशिल्ली की हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, उक्त्यान सांगलां हांवें, तुमी म्हाका 10,000 रुपया म्हज्या खर्चाक म्हण दिया, कशें करचें म्हण म्हाका कळनात. तुमी म्हणून म्हाका दिया फादर, खंडीत म्हणटात तुमी म्हाका 10,000 रुपया म्हज्या खर्चाक म्हण दिया, ते कशें करचें म्हण म्हाका कळनात. कित्याक तसल्यो गरजो नात. आका म्हणटात कित्याक तांचो संतोष ना. असली संतोष सांतो आसा, असली मोग हांगा आसा. मारताक जेवणात कितें रांदच्यांत. तशें म्हणून तुमकां कोणाक घरा वचून रांदूंक आसा, रांदी नासतना रावा नाकात. हांवें मारतासो आनी मरी असो तुमकां दाखलो दिवचो. मरी असो संतोष खंय आसलो? जेजूस आसलो. मारतासो संतोष खंय आसलो? जेवणांत आसलो. पळया देखून सोमिया सवे काडचो एक दीस, हेर दिसा प्रासवरतो दीस, सोमिया सवे रावलो दीस, जिणयेन म्हज्या मोला देख दे. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतेच्या बंदराक पावता, शांतेच्या. पयलींच्या परिस्थिती आयल्या बरी आसल्यो. पयलीं अंगडीक वताना खाली चीट काडून चीट बरोवन येताले, आनी बरयल्ल्या चिटीर कितें जाय गरज आसा तें मात घरा हाडून येताले. आतां वेताना कोणी अंगडीक वेताना, शॉपाक वेताना, मॉलाक वेताना कोणी चीट काडून वचनात, ATM कार्डूच काडून येतात. आनी कार्ड काडून गेल्या उपरांत हांगा मागीर पयलें पोराक कितलें जालें तितलें ते खाली तायली आसताले, पोते आसताले वय मू. आतां तशें ना, आतां ट्रॉल्यो तायल्यात खंय. त्या ट्रॉलींत म्हळ्यार आनीक जागो आसतना आनीक काडया घालया बऱ्या. मागीर कावंटरार येताना कळ्ळें म्हाका जाय जाल्ल्या अर्द्यांतले अर्दे, हांगा आनीक चड हाडलां. कितें करचें? फाटल्यान लायन लागल्या व्हडली, तुजी हांगा पोटल्यो व्हडल्यो आत, ते पळय बिल्लींग करूंक. पळयतना इतल्यान तुका जाल्लें 10,000चे, खाण गेलां 50,000चे. आतां फाटीन दवरूंक जाता, फाटीन दवरूंक फाटीन गोंग सोडटा ते तुका. कार्ड दिताय. कार्ड खंयचें कार्ड? डेबीट कार्ड की क्रेडीट कार्ड दिताय आनी ते स्वायप करतात. नाका जाल्यार पुरा घरा हाडून येताय आनी दास्तान करताय. एक दाखलो मात तुमकां, एक दाखलो मात्र. आनी त्या वरवीं आमी आमचो संतोष, आमची शांती, आमचें समाधान, आमचो मोग मायपास, आमचो एकवट आमी होगडायला. आनी संवसाराक आमी लाभ जाल्या. व्यर्थ ते व्यर्थ सगळें व्यर्थ म्हणलें. जबार फुडें आमी आयकलां. पण असली संतोष खंय आसा? सोम्या सवें जी येतेल्यांक आसा. मुखार आयका. जेजू आनी तोमास 12 जाणांत तो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास. पळया न्ही की जेजू मेळ्ळ्या उपरांत ह्या 11 जाणांचो संतोष पळया. एका तुम्ही हांगा शुक्रार शेनवार येतात, देवाचें उतर आयकतात, 7 जाणां जातात, जिवीत जोडटात. जिवीत जोडल्या न्ही तुमी, ह्या 11 जाणांची उर्बा पळया. एकलो नातल्लो, पण हे 11 जाण कितें म्हणटात? भियान रावल्यात गी, खीळ घालून रावल्यात गी, जुदेवांच्या भियान काळोखांत आसात गी. बदलाक तोमास आयिल्लो कितें म्हणटात? आमी सोम्याक पळयलो. कितें म्हणाले? कितले पटी आयलां तुज्या म्हज्या आमच्या तोंडांत तोंड. सोम्याक पळयलां तर, सोम्याक आयकलां तर, सोम्याक वळखल्यां तर, सोम्याक तुमी आपणायला तर, कितले पटी आयलां तुज्या म्हज्या आमच्या तोंडांत तोंड. हांगा 11 जाण सांगता मेळोन तोमासाक म्हणटा आमी सोम्याक पळयलो. देखून तुजो संतोष, हो उल्हास, ही सुटसुडाय, ही उर्बा, ही उमेद. म्हणून 11 जाण तोमासा सांगतना. पूण तोमासान तांकां जाप दिली. ताच्या हाताचेर आसलेले किळ्याचे गुर्तावे देखल्या शिवाय. कळ्याचे तुमकां फरक. जेजूक वळखल्या 11 आनी वळखनातल्या 1 सोमा मुखार दोन पळया. फरक कळटा की ना?
कळा ना थोमास एकदम संतोष बरीत आसा हे सकट दुखीत आसात वय मू नांगी मागीर हे 11 जाण जेजूक मेळिल्ले जेजूक वळखाल्ले जेजूक पळयल्ले 11 जाण संतोष बरीत आसात आनी वळखनातलो पळयनातलो मेळोंक नातलो दुबावी डावट यू आर बिलीव यू 11 जाण जी येतात आनी दुबावी एकलो पडला थंय आउट तरी तोमासा बरी तूं दुबावी गी आनी की तुका जेजूचो अनुभव जावना गी जेजूची वळख जावना गी जाल्यार तर तुमी संतोष बरीत आसाचे कोणी आसोवन दी त्या वचोवन दीत मरोवन दी त्या कैद्यान जावन दी तुका आनी म्हाका आमकां कांय फरक म्हाका पडना खंडीत पडना सगळे सैर बरें जाल्यार म्हाका फरक पडना सगळो संवसार रोमतो उदार जाल्यार म्हाका फरक पडना आं तोमास कितें म्हणालो ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्तावे देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हातावे घाल्या शिवाय हांव सतमानचो ना पळयान 11 जाणांक जेजून संतोष जोडून दिला पूण एकल्याक तो मेळोन नातले रे पळया न्ही ताजे खातीर जेजू आनीक त्या करता सॅक्रिफायस करता आनी पुटी येवन ताका दिश्टी पडटा तरी हेरांक पळोवन जेजू तुवें तांकां दिलें म्हाकाय जाय म्हणून आमी आशिल्ल्यान जाल्यार तोमासाक भेट दिल्लो जेजू तुका भेट दिता की ना आज ये जे तुज्या म्हणजे आमच्या मतीन कोणाक वो संतोष आनी की मेळोंक ना ही शांती कोणाक लाभोंक ना कोणाक जेजूची वळख जावना आज ये तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत आसा जे सुम्या ताका दिलाय तांकां दिलाय इतलो संतोष इतली शांती इतलें समाधान इतलें धैर्य इतलें बळ इतली उर्बा इतली उमेद इतली जाणवाय तांकां दिले ओडोली वाचून काडले म्हणटा न्ही दमदाची कृत्यावस्वर 4 आणि 13 वडोल बाबा विक्रमानी ती ओळ वाचून सांगली तुमकां एक्ट चॅप्टर 4 वर्स 13 कितें म्हणून पेद्रू आनी जुआंव शिकाप नातलेले सामान्य मनीस तरी तशें सांगाय आमच्या मध्ये आसात हे भाव शिकाप नातलेले सामान्य मनीस तांकां ही जाणवाय दिल्याय तर तांकां ही उर्बा दिल्याय तर तांकां तुवें विसरून तुजे कन्न घेतल्याय तर म्हाका कित्याक करिना जेजू म्हणलें व्हडली आशा तुजे ते म्हणजे ते आमचें तें आसा जे आनी त्या धाडा हांगा तोमासाक मेळोंक आयलो जेजू तुकाय मेळोंक येता ह्या हेरांक 11 जाणांक शांती समाधान जोडून दिल्लो संतोष उल्हास मोग मायपास जोडून दिल्लो जेजू तो दिवंक तुजे सशी येता त्या खातीर पळया न्ही 8 दिसा उपरांत कितें जाता 8 दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर आसले तोमासी तांचे सांगात आसलो पळया न्ही तोमासा खातीर जेजू परत्यान दिश्टी पडता 11 जाणांक पयलेंच दिश्टी पडला तांकां ताची वळख दिवन जाल्या आनी जेजूचो अनुभव तांकां लाभला पूण ह्या एकल्याक मेळोन नातल्यार पळया न्ही थिंगा साबारपट तुमी आयकलां न्ही 99 सोडून एका पातक्या फाटल्यान एका बकऱ्या फाटल्यान गोळी गेल्ल्या बरी वय मू पण इल्ली आशा आसा जे तांकां तुजी वळख दिल्या सोम्या म्हाकाय तुजी वळख दी सोम्या तांकां तुवें जानवायन भरला म्हाकाय जानवायन भर मोसर करिनाकात मोसर केल्यार तुमकां कांय मेळना बदला तांकां दिल्लो तूं म्हाका कित्याक दिनाय हांव खुशी व्हरता इल्ली तरी तुजी सेवा करूंक इल्ली तरी तुजी स्तुती करूंक इल्ली तरी तुका वय तुका वाखाणूंक तुका नांव वाडूंक तुका परगट करूंक खंडीत जावन तोमासाक भेट दिल्लो दिश्टी पडलो जेजू तुका म्हाका आमकां खंडीत परत येवन दिश्टी पडोवंक खुशी व्हरता आनी त्या दाळार जेजू येवन कितें म्हणलो दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मोदे गात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो पळय परतून हाडून शांती एकल्याक शांती नातल्ली 11 जाणांक शांती आसली संतोष आसलो पण एकल्या खातीर जेजू पळयात शांती हाडून येता तूं हांगा सभारपुट्या उल्लेख केला आतां पयलें आतां गेम येतलें बावार्थ्यांचो मेळ कळलो बावार्थ्यांचो मेळ जेजून बसयली शांती कित्याक तुका मेळोंक ना संतोष कित्याक तुका लाभोंक ना मोग कित्याक तुवें आपणावंक नाय ती जानवाय कित्याक तुवें आनी कितें जोडूंक नाय हांगा कोणाक लिपोवन कोणाक दिल्लें आसा सांगा विंगड आपोवन हांवें एंड्रू विंगड आपोवन ताका दुसऱ्यांत दिला शायनीक आनी कितें विंगडच दिलाय सगळ्यांक म्हजे तावन मेळचें सगळ्यांक तांचे तावन आमकां हर एकल्या मेळचें कोणाक चडून केलें पूण थोड्यांनी स्विकार केला थोड्यांनी स्विकार केल्ल्यांक कसलें भाग जुआं सुवांजेला वसवारी 1:12 जॉन चॅप्टर 1 आनी वर्स 12 स्विकार केल्ल्यांक कसलें भाग जोड दिला आयका पूण आपणाक स्विकार केल्या आपणाक स्विकार केल्ल्यांक ताजें उतार स्विकार केल्ल्यांक समेस्तांक एकल्याक न्ही हांगा 11 जाणांनी स्विकार केल्लें ह्या आनी एकल्यान ताका स्विकार करूंक ना देखून जेजून ताका परतान येवन दिश्टीक पडचें पडलें
आपणा स्वीकार केल्या सुमेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतेल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. तरी विश्वास कोणाचेर? भावार्थ कोणाचेर? दुसऱ्या वचपान मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें केवळ जेजूचेर आनी कोणाचेर नाका. धर्माचेर, सेवकांचेर, सभेचेर, संस्थाचेर, पदवेदारांचेर, अधिकाऱ्यांचेर आनी कोणाचेर तुजो म्हजो आमचो विश्वास भावार्थ भरोसो पातयेनी नाका. तुजो आनी म्हजो आमचो विश्वास कोणाचेर? विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तो सांडे नाका. विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तो सांडे नाका. देखून तांकां बाग ताणें विश्वास ताका आनीक मेळूंक ना, भावार्थ ताका मेळूंक ना. जेजू येता आनी कितें म्हणटा ताका? उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड. तुका जाय न्ही गी, आपडूंक जाय न्ही गी, हाड तुजें बोट. म्हजे हात पळय. म्हजे हात पळय केळयल्ले. तुजो हात मुखार हाड. तुजो हात हाड. म्हज्या कडवळान घाल. कित्याक जेजू पळय न्ही शिसां कडेन तोमासान सांगिल्लें. कितें सांगिल्लें ती पयलें सांग. आमी शिस्त जेजूक पळयलो म्हणटना तोमास कितें म्हणालो? पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हाताचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. म्हळ्यार तोमासान अशें म्हणलें म्हणून कोणेंगी पयलें वचून जेजू सांगिल्लें न्ही. हाळे त्या तोमासान अशें म्हणलां मेस्त्री, ताजें बोट तुज्या हातांच्या गायां भितर घालल्या शिवाय, ताजो हात तुज्या कडवळान घाल्या शिवाय तुका सत मानिना म्हणून सांगलें जेजूक. वय ना गे, सांगची गरज आसा गे. जेजूक तुज्या काळजाचे अत्रेक कोणें सांगची गरज आसा? तुज्या काळजाचे अत्रेक आसल्यार पुरो. तुका तुज्या काळजांत असले अत्रेक आसल्यार पुरो जेजू कळटा. फाटी येता सर जुवान सुवांजेला वचो 2:26 आनी 25 कितें म्हणटाय का? जॉन चॅप्टर 2:24-25. पूण जेजू सक्कड मनशाक वळखतलो. देखून साबार पडे हांगा कित्याक आमी त्या सवा मुखार दवरन हांगा मागोवंक तुमकां अवकाश दिना. तुमच्या काळजाचे अत्रेक असल्यार पुरो, तुमच्या काळजांत एक ती ओडणी असल्यार पुरो, तुमच्या काळजांत एक आशा असल्यार पुरो. दाविदाक आसली तशीच आशा. या हेरांक पळोवन, हांगा देवाचे उतार दितल्यांक पळोवन, या गायन करतल्यांक पळोवन, या हांगा संगीत केल्यांक पळोवन, या सेवा दितल्यांक पळोवन, या कोणाक उल्हास बरीस आसलेल्यांक पळोवन, या कोणाक सुटसुटीत आसलेल्यांक पळोवन, हांगा उर्बेन सेवा दितल्यांक पळोवन जर तर तुज्या काळजांत असलो अत्रेक उपजाता, जेजू कळटा की ना? आमी सबार फावटी खुशी वरी नांव देखून आमकां ते लाभना. जेन्ना तो खुशी व्हरताय जेजू हांगा पळया न्ही, कोणें सांगू ना जेजूक तोमासान अशें म्हणलें म्हणून, म्हजें बोट थंय घालूंक जाय, म्हजो हात थंय घालूंक जाय म्हणून कोणी सांगूंक ना. पूण जेजूक पयलेंच कळीत जाता. देखून तो जेजूच देता आनी तोमासा म्हणटा हाड तुजें बोट, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाड, तुजो हात मुखार हाड, कडवळान घाल. बेविश्वासी जाय नाका. पगार सत मान. हें गरजेचें. बेविश्वासी जाय नाका. तितलें देवाचें उतर आयकल्ल्या वय गी न्हय गी, मागीर व्हरतात घरा कणगी. आज साबार फावटी अशें जालां. देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत ती डावट टू, यू आर आउट टू. देवाचें उतर सत मानशी तर तूं देवाची महिमा. जुवान सुवांजेला 11:40. जॉन 11:40. जेजू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण. सत मानले म्हणल्यार तूं सत मानल्यार महिमा. देखून हें काम हांव 30 वर्सां हांव करना सांग, कितें हांव देवाचें उतर सत मानून आसा ना, दुबाव म्हणलो ना. कोणी कितले उपाद्र करून दिते, कोणी कितले हें कितें म्हणटा विरोध करून दिता. साबार जाणां देवाच्या उतरांची ताणी ना, बुकी ना, वळखी ना, मात्र न्ही देवाच्या उतरांत कितें सगळें आटापून आसा म्हणलें तांकां कांयच समजोनी ना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां ओता देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतांनी ओता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उर्जीत ओता देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतांनी ओता जावन आसा
दैविक सकत उतार करता जिवीत वर्जे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार ससनाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार ससनाचे. आज दैविक उतरावर जिविताच्या जरीवर मी आज भाव बहिणी सगळे आम्ही करूंक शकता. खंयचेच ना बे खंयचेच ना बेरांत खंयचेच ना उणेपण ते जोडूंक तुमकां आज उलो दिता जेजू. देखून ताणें सांगलें ये बेविश्वासी जायनाका पगार सतमान. सतमान. आज जेजू हांगा आसले हर एकल्या आनी कोणाक डावट आसा जाल्यार देवाच्या उतरांचेर कोणाक तर्क वाद विवाद करून कोणाक सांगाता मेळोन देवाच्या उतर सतमानच्या बदलाक ते सारकें न्ही हें सारकें न्ही ताणें सांगचें सोमानी आनी सांगचें सोमानी कोणें सांगचें सोमानी हें सोमा कितें सोमा देवाचे उतार सत जावन आसा. तुमी सत जाणा जातल्यात सत तुमकां म्हाका सुटका मेळ्ळ्या तुमकां सुटका मेळोंक ना म्हळ्यार तुमी सत आनी कितें जाणा जावंक ना तर या तुमी सत मानून घेवंक ना. सत मानतल्यांक सुटका सत मानतल्यांक तारण सत मानतल्यांक जिवीत सत मानतल्यांक जनवाय सत मानतल्यांक शांती सत मानतल्यांक सोडवण सत मानतल्यांक धैर्य सत मानिनातल्यांक कांय करूंक जायना. देखून हांवें ताका धैर्य दी म्हाका सॉरी धैर्य दिवच्या आत्म्या भे म्हजे दावडाय बोजावच्या आत्म्या खंत म्हजे नेव धैर्य दिवच्या आत्म्या भे म्हजे दावडाय बोजावच्या आत्म्या सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सर्या उजवाड वांकय सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सर्या त्या सताच्या आत्म्यान सत शिकयलां ताच्या उतरां मुखांतर आनी त्या उतरां मुखान दिलां धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळ उर्बा उमेद जिवीत भरोन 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 ओम तो जमापान. ह्यो खाण्यो सांगना हांव तुमकां कांय बरोवन हाडलां कांय वाचून सांगना भियेनाकात. ही हकीकत म्हणटात. हकीकत म्हळ्यार जिवीत रियलिटी हें जिवीत ह्यो काणयो न्हय. देखून जेजू म्हण तूं सतमान बेविश्वासी जायनाका. तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सुमिया ते दाळा म्हज्या म्हणालो देवा. तोमासा बरी ह्या हंताक ह्या स्टेजीक तूं आयल्या शिवाय भाव भयणीनो तुज्या जिवितांत ना शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळूत. खंयच्या हंताक हेजी तोमासा बरी हांवें आनी तुवें आमी हर एकल्यांनी जेजू कितें म्हणून कसो वळखा जाय म्हज्या देवा कितें वाचलें तवळ तोमासान म्हळें तोमासान म्हळें म्हज्या सोमिया म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या देवा. जेजूक तुजो स्वामी म्हणून स्विकार कर जेजूक तुजो देव म्हणून स्विकार कर. त्या दाळ आसा तुका सुटका आनी सोडवण. रोमाकारां पयल्या पत्रांत वचवर 10:9 रोमन्स चॅप्टर 10:9 कितले फावटी हांवें तुमकां सांगलां हें तूं सत मानिना तर कितल्योय रेत्यो कर कितल्याय कावन्सिलिंगाक वच कितले फावटी मागणेर हजार कर कितले फावटी तेच म्हणून या मोरी कर हें आनी कितेंय कर पूण शेतांक वचून कांय जायना. ऐका जेजूस सोमी म्हूण जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तो मासान जेजूक वळखल्या बरी तुवें जेजूक वळखल्यार मात्र तूं बरगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजान सतमानशी तर तुका सडवण मेळटली. तोमासा सोडून केदाळ मेळ्ळी सुटका केदाळ मेळ्ळी ताका धैर्य केदाळ मेळ्ळें. आतां आयकलें म्हूण म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हूण जेन्ना ताणें जेजूक स्विकार केलो ताजो सोमी म्हणून ताजो देव म्हणून त्या घडयेंत हांव ताका लाभली सुटका सोडवण. देखून जेजू सांगता आतां तोमासाक न्ही आतां तुका आनी म्हाका आमकां सांगता देखून कितें सांगता ऐका. जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही पळय नासता सत मानतात ते कितले बाकी. तुमी जेजूक पळयला गे तोमासा बरी तुमी तोमासान बोट घाल्ल्या बरी तुमी म्हणून बोट घाला गी या तुमी हात घाला गे जेजूच्या कडवळांत ना न्ही भियेनाकात गरज ना. कित्याक जेजूक म्हणटा
तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही ताणें पळयलो देखून तो सत म्हणता पळय नासता पूण सत तूं आनी हांव मानतात. देवाचें उतर आयकून पळय नासतना सत मानतात ते कितले भागी देखोंक ना तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता पळोवंक ना तुका केदळारी आमी पातयेता तुजे तेर बर बसता वय मू नांगे आज भाव बहिणी पळ्यान आमी कितले भागी देवाचे उतार आयकून सत जाणां जावन जेजू आमचो स्वामी म्हणून जेजू आमचो देव म्हणून आमी स्विकार करता तर आमी भागी आनी स्विकार केला तर मात्र आमी जाता भावार्थ्यांचो मेळ ना तर आमी काली हांगा काली लेक्का केताक्का म्हणून हांगासल्या हर एकल्यानी जेजूक तुमी तुमचो स्वामी म्हणून तुमचो देव म्हणून स्विकार केला वय तर कन तुमी हांगासर ताज्या एकवटांत आसात तर जाल्यार मात्र आमी कोण जाता भावार्थ्यांचो मेळ आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया Acts chapter 4 verse 30 to 35 अपोस्तलाची कृत्यां वचवर 4 वळ 32 तावन 35 पर्यंत भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मोनाचो जाल्लो भावार्थी म्हळ्यार कोण आतां सांग भावार्थी म्हळ्यार कोण क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण नाका आमकां हांगा क्रिस्तांव म्हणलो शब्द वापरूं ना देखून आमी ह्या फुडां क्रिस्तांव म्हणलो शब्द वापरिनाकात भावार्थी म्हणलो हो शब्द वापरा आमी थंय हांगा सांगता मेळटा भावार्थ्यांचो आनी भावार्थ कोणा थंय रोमाकारां बरयल्या पत्रांत वचवर 14 आनी वळ 17 रोमन्स 14 व 17 भावार्थ कोणाचेर कोणा थंय ऐका रोमन्स 14:17 कित्याक कित्याक? देवाचे राज खावच्यात आनी पिवच्यात आटापून सॉरी अवस्वर 10 आनी वळ 17 रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17 तर संदेश ऐकले संदेश ऐकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आमी हांगा संदेश आयकोन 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 संदेश म्हळ्यार कितें देवाचे पळया न्ही हांगासर अमेरिका शुक्रारा शनिवारा वस्ते रितीन परत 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 कितें आयकता हांव संदेश आयकता कसलो संदेश आयकता हांव आज IPL कोण विन जाले म्हणून निंगी कोण चलवाले म्हणून निंगी आज आमच्या देशांत कितें सकट जाता म्हणून निंगी खंयची पार्टी जिखता म्हणून वयगी तो संदेश गी हांगा आमकां ते पडोवन गेला हांगी कोणी केळोवन दीत मोरोन दीत कोणी जिखोवन दीत वसोन दीत आमकां खाली एक पयसो तरी मेळटाय एक चॉकलेट तरी मेळटाय पूण हांगा देवाचें उतर आयकतना जाणवाय भावार्थ भरोसो पतयेनी विश्वास कृपा आदार आशिर्वाद बेसांव धर्माक वय मू धर्माक वय की न्ही तांकां टिकेट काडून बसपाचें थंय वेळ बी पाडून बसपाची खांब सोडून बसपाची आमकां हांगा हें पुराय सांडून हांगा बसल्यार आमी सांडलेले वरवीं चड आमकां आतां वाच तर संदेश ऐकले संदेश ऐकल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक प्रगट केले क्रिस्ताक प्रगट केले निमती संदेश आयकूंक मेळटा संदेश आयकूंक मेळटा वो संदेश कोणा विशीं न्ही बाब म्हूण जितलो संदेश तूं जेजू विशयांत आयकता देखून हांगा आमी उलोवचें खाली जेजू विशयांत मात्र थोड्यांक जावं पडूं केदळ जेजू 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 आनी कोण जाय तुमकां जुजे जाल्यार वसा कित्याक म्हळ्यार तुमचो भावार्थ कोणाचेर आसूंक जाय स्वाम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें कुटाम Acts chapter 16 verse 31 अपोस्तलाची कृत्यां वचवर 16 आनी वळ 31 तुजें कुटुंब बरें जायचें तुजें जिवीत बरें जायचें तुजो फुडार बरो जायचें तुजो सगळें काम वावर बरो जायचें जाल्यार हांगा बरोवन घाल आयका Acts chapter 16 verse 31 कितें म्हणटा तांणी म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ कोणाचेर न्ही हांगा आसल्यार तुमच्या पैकी कोणाचेर भावार्थ आसा जाल्यार तुमचें जिवीत बरें जायना भाव भयणीनो देवाचें उतार सांगता सोमिया जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बचाव जातलो तुजें घराणेय बचाव जातले हांगा आसात न्ही कितलीं घराणीं आसात कितलीं कुटुंबां आसात बचाव जावन कित्याक तांणी तांचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास कोणाचेर दवरला जेरीचेर आंध्रूचेर स्टॅनीचेर कोणाचेर केवळ जेजूचेर तूं आनी तुजें कुटुंब बचाव जातले आतां फाटी संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक प्रगट केल्ले वरवीं संदेश आयकूंक देखून हांगा आमी कितले अवकाश मेळटा तितले कळनासतना आदल्या हप्त्यान तुमी पळयलां ब्रेस्तार शुक्रार सोनवार हांगा सगळें हॉल भरिल्लें भावार्थ देवाच्या उतरा वरवीं आनी तेंचो उतार हे फुडें आयकल्यार पावना परत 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 आयकचें कित्याक आमच्या भावार्थांत फुटे येवन नजो म्हणून
आमच्या विश्वासपणात फूट येऊ नजो, आमच्या बरोवशांत फूट येऊ नजो. अखंड अखंड म्हळ्यार समजता म्हण अखंड भावार्थ, थीर भावार्थ, दृढ भावार्थ, गुण भावार्थ, जेजूचे रंबुल्लो भावार्थ. तो भावार्थ तुका आसा जाल्यार म्हणूंक शकता कितें? वायटा वेगनांक कांपाना, कोणाय मोकार हालाना, मोजो जेजो हरी एक घडी सरशी आसताना. वायटा वेगनांक कांपाना, कोणाय मोकार हालाना, मोजो जेजो हरी एक घडी. जेजूचेर तुजो भावार्थ आसा जाल्यार कोणाय की भिवची, कोणाय मुखार खांबची, खंयच्या वायटांक विघ्नांक भिवची गरजत ना. तुफान येवं दी, सुनामी येवं दी, आनी कोण बेनामी येवं दी, आनी कोण नावामी येवं दी, कांय फरक पडना. फरक पडटा इतलेंच, तूं आनी तुजो जेजू तुमी सांगाता आसात गी म्हणलें सवाल. आतां मुखार वास. तांचे मध्ये कोणच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखी आमी जेजूच्या कुडीचे सांदे जाल्यार पळय आतां, तुज्या कुडीन जायते सांदे आसात की ना? आमच्या हर एकल्याच्या कुडीन सांदे आसात की ना? तकल्यार केस आसात की ना? केसांची जबाबदारी कोण घेता? दोळे आसात की ना? दोळ्यांची जबाबदारी कोण घेता? कान आसात की ना? कानाची जबाबदारी. नाक, हात, पाय, कुडीचे एक विसपे कोण सांबाळटा? जेजू सांबाळटा. तुज्या कुडीचे सगळ सांद्यांक तुजे भितर असलो जीव सांबाळटा वय वय की न्ही? तशेंच ह्या कुडी सवय एकवटलेल्या ह्या कुडीच्या विसव्यांक तुजे भितर असलो जीव सांबाळटा जाल्यार जेजू सवय एकवटलेल्यांक तांच्या हर एका गरजांक जेजू पावता की ना? भावार्थ्यांचो मेळ मात्र न्ही. कितें वाचलें आतां? तांचे मध्ये कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखी ना. दोळ्या म्हणूंक जायना जेरी म्हजो म्हणटा गी म्हजे दोळे. ना नो कान म्हणटा तुजो न्ही रे, तो जेरी म्हजो म्हणटा गी कान. हात म्हणटात जेरी म्हजो, ना पाय म्हणटात तोंड ना जेरी म्हजो म्हण पाय म्हणटा ते. सांगा हांव कोण आसो? म्हज्या दोळ्यांचोय हांव, म्हज्या कानाचोय हांव, म्हज्या नाकाचोय हांव, म्हज्या हातांचोय हांव, म्हज्या पांयांचोय हांव वय की न्ही? तुमी घालन ड्रामा चिंतात गी वय की न्ही? ते जेजूच्या एकवटांत आसतना भावार्थांत आमी एकवटांत आसतना हांव कितलो जेजूक मोग आसो तितलो तूं. ते फाटीं कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत 12 वळ 12 आनी 13 एका 1 Corinthians chapter 12 verse 12 and 13. कूड एक जाल्यारी सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर्व सांदे आनी कुडीचे सर सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात. पळया न्ही एकाच कुडीक ते चिटकोन आसात. त्याच परी आतां एक भावार्थ्यांचो मेळ एक जाताना जेजू थंय एक जाताना त्याच परी क्रिस्त थंय घडटा. आमी सोमेस्तानी सुदैवानी जावं दे जुदेव आनी हेर जाती हांगा जावं पुरो जुदेवानी हे म्हणनात. हांगा दादले आसात, स्त्रियो आसात, मालगडे आसात, तरणाटे आसात, मात भुरगीं आसात. जावं पुरो आमी ते पुराय लेखाक धरिना वय मू. खंय थावन आयल्यात म्हण लेखा धरता गी. खंयच्या कास्ताचे म्हळ्यार विच कास्ट यू बिलोंग टू, खंयच्या जातीचे असं आमकां पडून गेलाय. आमी कोणाचे? हांगा एकवटले आमी जातीचेर गी, धर्माचेर गी, सांगा एक गांवाचेर गी, वाड्याचेर गी, पिरगजीचेर गी. आमी हांगा एकवटल्या कोणाच्या नांवान? एकवटाम जावन बापा आमी जमल्या, एका ताळ्यान तुका घेता गायता, एका ताळ्यान तुजो मोग करता, एकवटान बरें म्हणटा हांव. पण हाजो अर्थ तशेंच करता क्रिस्ता सवे आमी सोमेस्तानी जुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एक सत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. आमी एक कूड जेजू सवे अज्ञान आमकां एकवटायला. पवित्र आत्मा आमकां एकवटायता. भावार्थ्यांचो मेळ म्हळ्यार पवित्र आत्मान एकवटायल्यार मात्र आमी भावार्थ्यांचो मेळ जाता. काल आमी पुनर्वरान सांगता मेळटा देखून आमी भावार्थ्यांचो मेळ जायना बाबा. देखून हो भावार्थ जेजूचेर तुका आसा जाल्यार मात्र हांगा खंयसर म्हज्या नांवान वय मो मॅथ्यू चॅप्टर 20 वर्स 18 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20 मातेवाचो वंजेला वचो 18 आनी 20 जंय दोग वाते म्हजे नांवी सांगता मेळटात
थंय हांव आसा तांचे मदेकार. आपण तुझो मुसो आमचो भावार्थ जेजूचेर आसतना आमी कशें करता खंयसर दोग वा तेग सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वा तेग सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी. जेजू एकवटले हांगे म्हणलें आनी जेजू हांगा एकवटल्यार आमी भावार्थांत एकवटल्यार भाव भयणी न्हू हां जेजूची काकलो सगळ्यांक एकाच रितीन तो पक्षपात करिना ताजी शांती सर्वांक ताचो सद्दो सगळ्यांकी देखून हर एका गरजांत पावता. आतां फाटी हेच्या पयले वाचपाक भावार्थांचो मेळ सांगाता मेळटलो मात तांच्यो तांच्यो गरजो कितें खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो कित्याक सर्व वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. देखून हांव सोम्याच्या एकवटांत आसला वेळार सकड म्हजें न्ही म्हजें म्हणलें तुजें म्हणलें ना सकड आमचेंय म्हणलें कांय ना सकड ताचें कोणाचें सकड सर्वस्व ताचें न्ही तुजें न्ही म्हजें न्ही आमचें आमचें म्हणलें कांय ना तुजें म्हणल्यार म्हजें म्हणलें कांय सकड ताचें ताच्या मना कितें महिमे खातीर. दमदूत व्हड सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले. परत्यान परत्यान हांव आयको मेळटा कोणी विचारल्या तुमी सांगा धर्मदूतांनी जिवंत जेजूक वळखल्या नंतर केवळ ताच्या जिवंतपणाक तांणी साक्ष दिल्या. हांगा परत्यान परत्यान आयको मेळटा देव कितें धर्मदूत व्हड सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले. जेजू जिवंत जाला देखून आमकां जिवंतपणांत भागीदार जावंक आसा त्या जिवंतपणाचो भरवसो जोडूंक आसा आनी तो भरवसो दवरून जिवंक आसा. सामर्थ्यान ते जिवंतपणाक साक्ष दिवन नाशिल्ले आनी लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतलो. कित्याक लोक तांकां कित्याक लागतलो ह्या लोकांक ते कशे तयार करताले कोणाचो एकवटांत आसूंक कोणाच्या मोगान जिवंक कोणाक जिवीत जोडूंक तांकां तयार करताले. आनी हांगा कितें जाता तुमकां आमी कोणा सवय मेळोवन कोणा सवय रावन तुमी जिवीत जोडी जेम तुमकां वाट दाखोवन आसा तेंच काम करसून वता बाबा जिवंत जेजू सवय तुमी जिवंत जावन रावा. हांव जिवंत जाला देखून तुमी जिवंत उठतल्यात मात न्ही हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात म्हणालो जेजू. देखून मानी कितें वाचलें ती निमानी वळ आनी लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतलो. आतां तुमी आमकां माना लेखीचें म्हणना पूण तुमकां जिवीत जोडच्या खातीर वय कितें म्हणटात अवकाश ह्या जाग्यार आमकां देवाचें उतर अशें मेळटा की जेजूच्या एकवटांत रावूंक जेच्या मोगान जीव ताच्या उजवाडान चलोवंक ताका साणीनासतना सोडिनासतना बेविश्वासी जायनासतना सत मानून जियोंक नाका एक उतार तुमकां उतरा बदलाक संवसारी रितीन हांगासर तुमकां आमी काणयो सांगिल्ल्यो जाल्यार आमकां जिवीत मेळटे सांगा संवसारी रितीन हांगा कित्याक तुमी इतलो वेळ जाल्यार 1.5 वर जाल्यार शिकोवन आयकूंक आतां 3 शिकोवण्यो दिसाक एका शुक्रारातीन शेनवारातीन मागीर वस्तेरे वेळार एकेका सकाळीं धांवन 6 वरां राती 8 वरां पर्यंत 6 शिकोवण्यो ह्या वरवीं कितें जाता आमचो भावार्थ वाडटा आनी सरता मात्र न्ही आयकोन आयकोन तो भावार्थ उरता तो भावार्थ उराजे जिवाळ जिवाळ त्या भावार्थांत आमी आसतना दुबाव देखून हांवें भावार्थ गुंड कर दुबाव पयस कर वायटा वेगनांतलें सदांच तोनी वा भावार्थ गुंड कर दुबाव पयस कर वायटा वेगनांतलें सदांच तोनी देण्याच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेधारा. आजो भावार्थ नातलो जाल्यार हें काम करूंक जायना भाव भयणी भावार्थ कोणाचेर न्ही भावार्थ केवल जेजूचेर. देखून आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकुया जोआंचें पयलें पत्र वचोर 5 आनी वळी 1 ते 5 पर्यंत वयर कितें बरयलां संवसाराचेर आमचे जैत ते धाडा वो भावार्थ तुका आसा जाल्यार जेजू तें आमी जैत जोडटा संवसाराचेर. वो भावार्थ नातल्लीं जातात गुलाम सैतानाची संवसाराची आनी सैतानाची. भावार्थ आसल्लीं ह्या संवसाराचेर जैत जोडटात संवसाराच्या सर वस्तूंचेर करण्यांचेर वडण्यांचेर सक्त्यांचेर जैत जोडटात. भावार्थ नातल्लीं जैत जोडूंक शकनात ह्या संवसारात चिटकोन रावतात.
देखून हांवें म्हळें आशे नाका ओ संवसार तो थोड्या दिसांचो वैभव आशे नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव राजवडकी पदवी तुका नाका आज बोधीक दिरवे सोदिनाक राजवडकी पदवी तुका नाका आज बोधीक दिरवे सोदीन पाटक पाटक या संवसाराक पाटक पयस कर कोणाक जेजू थंय भावार्थ आसा ती मात ह्या संवसाराक पयस करूंक शकतात ना संवसाराक तुमी लागीं सरतात मात न्ही संवसाराचे तुमी इश्ट जातात आनी कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जाता तो देवाचो दुस्मान जाता आमी वाचता जाकोबाचें पत्र वचप 4 आनी 4 जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 जर तर तूं ह्या संवसाराचो इश्ट जाताय संवसाराच्या वस्तूंचो ह्या खानाचो जेवणाचो न्हेसनाचो ह्या खंयच्याय ग्रेसकायचो दुडवाचो भंगाराचो ह्या खंयच्याय वस्तूंचो जाग्यांचो खंयच्याय रितीन तूं ह्या संवसाराचो तूं कितें करताय गुलाम जाताय तर तूं इश्ट जाताय तर तूं देवाचो दुस्मान जाताय ऐका अविश्वासानो या संवसाराची इश्टगात ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणांत काय त्या पासून जो कोण या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता देखून तुमी आनी ह्या संवसाराक लाभ दोन आशेवन जियेता तर तुमी आनी ह्या संवसाराचे इश्ट तुमी भावार्थांत आनी घट जावंक ना कित्याक जेजूचेर तुका भावार्थूप जाताना संवसाराचे तूं जैत जोडटाय म्हणून आतां फाटी जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचो 5 वळ 1 5 वयर कितें बरलां संवसाराचेर आमचे जैत हा साबार जण संवसाराचे गुलाम जाल्यात भाव भयणी संवसाराक आशेवन रावल्यात संवसाराक पळोवन रावल्यात संवसाराक चिटकोवन रावल्यात आज समजाना जोड्यांक समजाना आमी संवसारांत आसा पूण आमी संवसाराचे न्ही हांव सीधा सांगता आमी संवसारांत आसा पूण आमी संवसाराचे न्ही संवसारांत जावचें पळयल्यार करचें पळयल्यार बाबा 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 आमच्या दोळ्या मुखार आसा खंयचें आमकां खंयचें फरक पडना कोयर कोयर म्हज्या कखंतरांत आसा न्ही लोटतूं त्या कोणशाक आनी देवाक खंयचें तें मळबार मळबार यो कसला विस्वाड विस्तारला उठ मनशा तूं गो तुझा जनाजा देवाक तो मनशा संवसाराक लोटतूं त्या कोनशा पयले आयकताका पयसरा नाका सुख संतोष मेळटा तुका जनाजा देवाक तो मनशा संवसाराक लोटतूं त्या कोनशा पयले आयकताका पयसरा नाका सुख संतोष मेळटा तुका मळबार सूर्य प्रकाशता पृथ्वेर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रचनार तुका मेळोंक पळय न्ही आमचो भावार्थ जेजू ते आयला वेळार देवच तुका मेळोंक आयला देव तुजे सांगता देखून तो जेन्ना तोमासान म्हळ्यार म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हणटाना ताणें कोणाक स्विकार केलो जेजूक कितें म्हूण स्विकार केलो आपणाचो सोमी सोमी म्हळ्यार सोडवंदार म्हणून आपणाचो देव म्हणून ताणें स्विकार केलो आनी देव तुजो जालो जाल्यार सोमी तुजो जालो जाल्यार ह्या संवसाराची तुका गरज आसा गी सोदा तुमी पयलें सर्गींचे राज सर्व वस्तू हांव तुमकां कोण तुमकां पोसता कोण तुमकां राखता कोण तुमकां सांबाळटा आमी देवाच्या हातांत पडल्यार कोण सांबाळटा खंडीत म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळता म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय जिनयेच्या पयनार सोम्या म्हजो करमग तूं जिनयेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बर हर एका गरजांत देखून सरस्वतीच्या हातांत पडोवया आतां पाटी मुखार वास जेजू क्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो आतां भावार्थ म्हळ्यार ह्या भावार्थान तुका इतून वन पावयची जेजूस
क्रिस्त. हांवें तुमकां परचें एका शिकोवणें सांगलें, एकलो भाव म्हणलो पयले पटी म्हज्या जिवितांत म्हाका आतां 28 वर्सां उतरलीं, 29 वर्सां आतां म्हाका चलतात. पयले पटी म्हाका म्हज्या जिणेंत हें समजलें फादर, जेजू बाळोक जावन आसतना ताजें नांव जेजू, पूण ताका तेल लायल्लो तो जालो जेजू क्रिस्त. पूण तो कुर्सार मरून तुका म्हाका आमकां सोडून दिल्ल्या वेळार तो जालो. ताका सत म्हणटल्यांक सोमी म्हणलें हें सत, जेजू क्रिस्त म्हजो सोमी म्हणलें हें सत. पयले पटी हांगासर तुमी म्हाका कळयलें फादर म्हणालो. असा फार जाणांक हें सत कळीत ना. तुवें जेजूक वळखल्यार पावना, जेजूस क्रिस्त म्हणून वळखा जाय. क्रिस्त म्हणून वळखल्यार पावना, क्रिस्ताक तुजो सोमी म्हणून तुवें स्विकार केला हिंगी म्हणलें गरजेचें. रोमन्स 10:9 परतून वाच. रोमन्स 10:9. जेजूस सोमी म्हूण. जेजूस सोमी म्हणून त्या पावायचे तुवें. जेजू क्रिस्त वय, ताका तेल लायला, ताका मागला, ताका अभिषेक केला, ताका बापान पवित्र आत्म्यान भरला वय, पूण तो तुजो सोमी जाला गी म्हणलें गरजेचें. तोमासाक जेन्ना जेजू दिश्टी पडलो तो कितें म्हणालो, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजू खाली जेजू जावन तूं उरल्या तुज्या जिवितांत पावना. तो क्रिस्त वय, ताणें तुजो म्हजो आमचो सोमी जायचे. जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो, एकलोच म्हजो धनी, एकलोच म्हजो सोमी. ह्या भावार्थान तुवें येयची आनी ह्या भावार्थाक तुवें आनी हांवें आमी सागसायचे. देखून कितें वाचलें, जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो. आमी केदां देवाची भुरगीं जाता. केले देवा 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 म्हळ्यार आमी देवाची भुरगीं जायना. जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखल्यार मात्र आमी जेजूची देवाची भुरगीं जाता. आतां क्रिस्त म्हणून वळखचें म्हळ्यार कितें, जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गेचो, जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गेचो, सोमी आमा पातक्यांचो, धनी आमा सर्वांचो, सोमी आमा पातक्यांचो, धनी आमा. मातेव वांजेला वचो 16 आनी वर्स 16. पळया पेद्रू कशें हें सत तुका आनी म्हाका आमकां कळीत करता. पळया मागीर जेजू म्हणटा हें तुका कळीत केलें खंयच्या मनशांनी, पवित्र आत्म्यान म्हणून जेजू तें सारकें ताका समजयता. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 16 and verse 16. सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं जिव्या देवाचो पूत. कशें वळखलो पळया, तूं क्रिस्त मागलेलो. तेदोळ पर्यंत क्रिस्त सोमी जावंक ना, कित्याक तो कुर्सार तेदोळ पर्यंत आनी की मरोंक ना. सारकें ऐका, पळया चिंतून पळया इल्लें. हांगा बेश्टेनी म्हाका उगडापे जावचे सतां तुमी इल्लें चिंतून पळयचे. जेन्ना हांगा पेद्रू सांगता तुमी म्हाका हांव कोण म्हूण म्हणटात, पेद्रू म्हणना तूं सोमी म्हणून म्हणना, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. पूण तोमासान म्हळें क्रिस्त म्हणून ताणें सोमी म्हळें आनी देव म्हळें. पळया न्ही केदां सोमी जालो जेजू, कुर्सार उमकाळून रगत वारोवन तुका सोडयलेल्या वेळार जेजू जालो तुजो सोमी सोडवंदार. पूण हांगा जेजू शिकोवन दिवन आसतना पेद्रू कितें म्हणटा, हांव कोण म्हूण म्हणटात तुमी, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तेन्ना जेजू कितें म्हणटा, तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, बागी तू सिमा योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापे केलें कोणी मनशान न्ही, कोणी ती शिक्षकान न्ही, मेस्त्रीन न्ही. देखून साबार तुमी सतांग उगडापी जाल्ली आयकातात. म्हाका खंयच्या मनशांनी उगडापी करची न्ही ती भावां भयणीन. सगळो संवसार म्हजे विरोध उपराटल्यार म्हाका परवान. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा म्हाका उगडापे करतना ती सतां मिस्तर गुट देवाच्या उतरांचेर आदारीत जावन ती उगडापे करता. त्या विरोध कोणेय तर्काक येवंकूच साध्य ना आनी येदोळ येवनात, कोणी आनी येवची नात. पूण संवसारी लोकांक कित्याक तांकां पुर्वजां देवान आयिल्ले कायदे कानूना पाळटल्यांक हें समजना. पूण तुमकां समजलें की जेजू केदाळा जल्मातना ताका दिल्लें नांव जेजू, पूण तो क्रिस्त जालो केदाळा. जॉर्दान न्हंयत जुवांव बाप्तिसा लागीं तो उदकाचो स्नान घेताना मोळा बुकतो जावन पवित्र ताजेर देंवन येताना वय मू तो सोमी जालो केदाळा. जेजू क्रिस्त जालो सोमी केदाळा, सोडवंदार केदाळा. तारो जालो केदाळा. कुर्सार जीवन जाल्या वेळांनी कुर्सार रगत व्हरून संपूर्ण तरेन तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर संपूर्ण तरेन ताका आसतना समर्पण बलिदान
भेटयलो त्या दाळा तो जालो तुजो आनी म्हजो सोमी सोमी म्हळ्यार सोडवंदार देखून आज जेजू क्रिस्त सोमी देखून हांवें तें कांतार जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्त सोमी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून तुम्ही आज तुमच्या भावार्थांत तुम्ही घट रावा काली बाळोक बाळोक म्हणून काली जेजूक दर रावल्या पावना क्रिस्त क्रिस्त म्हणून काले संवसारांत आसतना शिकोवन दिल्या जेजूक दर रावल्या पावना तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर रगत व्हरोन तूं आज कितें जाला जेजू क्रिस्त तुजो म्हजो आमचो सोमी जाला आनी त्या दाळ कितें जाता मुखार ऐका सो कोण बापयचो मोग करता तो भुरग्याचोय मोग करता देवाचो पूत म्हूण देवाक तूं वळखता जेजू मुखांतर देखून त्या देवान धाडलेल्याक तूं मानता ताजो मोग केल्या पावना धाडलेल्या सोय तुवें मोग करूंक आसा हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां देवाक मानवाची कितें ती वाच ती जुआंव 6:29 जॉन 6:29 कितें म्हणटा देवाक मानवाची करणी कितें जावन आसा ऐका जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिसय हिस्स ताका मानता ती करणी काली देवाक सत मानल्या पावना देवान धाडलेल्या क्रिस्ताक आमी सत मानदिसय आणि जॉन चॅप्टर 17:3 कितें म्हणटा जो संवंजेला 17:3 ते सस्नीक जिवीत ते दाळा पुताक मात सत मानल्यार पावना पुताक आणि धाडलेल्याक आमी सत मानल्यार मात तुका सस्नीक जिवीत ऐका ते सस्नीक जिवीत हे तुका एकल्या खऱ्या निजा देवाक आणि तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें हांगा तोमास मुजा सोम्या मुजा देवा म्हणून जेजू की वळखता आनी धाडलेल्या की वळखता आज हें गरजेचें आतां फाटी हेच्या दुसऱ्या वचपाक उरलें वाचून काड देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपदेश पाळटना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता भावार्थ्यांचो मेळ मेळटा तसो आतां कोणाचो मोग केल्यार आमी देवाची भुरगीं जायनात भावार्थ्यांचो मेळ्ळो जेजू तें भावार्थ आसल्या उपरांत एकामेकाचो जेजू नवो उपादेश दिलो कितें तो नवो उपादेश एकामेकाचे पांय धुवा म्हणून ह्या एकामेकाचे पांय ओडा म्हणून एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो एकामेकाचो भावार्थ्यांचो मेळ मेळटा तशें देवा जेजूच्या एकवटांत आसल्या उपरांत तो परकी वो परकी न्ही सकड देखून आतां कितें वाचलें तुवें देवाचो मोग करतना देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपदेश पाळटना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता देखून जुआंचें पयलें पत्र वचवारी 1:7 कितें म्हणटा एका मागीर पाटी वचताय जुआंचें पयलें पत्र वचवारी 1:7 पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाचे एकवटान आसाव म्हूण जालें एकवटांत आसूंक जाय भाव भयणीनो एकवट काली म्हळ्यार काली भायर जेवणांत न्ही एकवट सोम्याच्या जेवणांत एकवट कुटुंबाच्या जेवणांत एकवट भावार्थांत एकवट मोगांत एकवट वावरांत एकवट सेवेंत ह्या खातीर हांगा आमी तुमकां एक अवकाश करून दिला वो एकवट तुटोवंक न्ही वो एकवट वाडोवंक आनी सोडोवंक आमी कोणाचो एकवटल्या भावा भयणी सांगाता गांदिव्या उपकार जेजू हांव भावोरता आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो सक्कट सांगाता जायतीं कांतारात आतां कांतारा म्हणूंक वेळ ना आनी मानी वाचून काड आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपदेश पाळचे ताचे उपदेश तितले कठीण न्ही आतां देवाचो मोग करचो जेजूचो मोग करचो देवाक वळखुचें म्हळ्यार ताचें उतार पाळचें कित्याक देवाचे भुरगे सक्कड संवसाराचेर जैत व्हरतात संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ कोणाचेर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेन्ना जेजूचेर घट्ट निट्ट फिट्ट आनी गुंड थीर दृढ आमी संवसाराचेर जैत जोडटा आमी आनी संवसारात चिटकोन रावले हांव म्हळ्यार आमी जेजू ते आमचो भावार्थ आनी घट करूंक ना थीर करूंक ना जेजूचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक ना देखून हांवें तुमकां सांगलें संवसारा मुखार दवरिनाकात संवसारांतल्या कोणाकच मुखार दवरिनाकात दाविद्रान जेजूक मुखार दवरलो त्या भाशेन जेजूक मुखार दवरा भावार्थान ताका स्विकार करा त्या भावार्थाक तुमी साक्ष जाया त्या भावार्थाक साक्ष जावची मात्र न्ही आज तो भावार्थ जेजूचे तुका कसो मेळ्ळो तसो राणी जोडचे खातीर देवाच्या उतरा वरवीं जेजूक आज आमी पळोवंक ना पूण ताचें उतर सत मानलेल्या वरवीं म्हणजे जेजू कितें म्हणालो निमाणे थोमासा तुवें पळयलें देखून सत मानलें पूण पळयनासतना सत मानतली आज आमी देवाचें उतर आयकून खऱ्या निजा देवाक जेजू तें वळखल्या मात न्ही ताका सत मानता तसो आमचो
क्रिस्त म्हणून, सोमी म्हणून, सोडवणदार म्हणून. देखून आज त्या सोम्याच्या एकवटांत आमी आनी थिर रावया, दृढ रावया. मात न्ही ह्या एकवटांत आसले आमी एकामेकाच्या गरजां ती पावोवंक खुशी वरया. हे सुभाग देव तुका म्हाका आमकां जेजू वळखल्यांक ताचे सो एकवटल्यांक दिवनी म्हणून मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.